मदी खास नाव गांव रे म्हजो गांव, सोबीत सुंदर अप्रुपांचो गांव रे म्हजो गांव. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. जसो मोग आमकां आमच्या आवय बापायचो, जसो मोग आमकां आमच्या घरादाराचो, तसोच मोग आमकां आमच्या गांवचो. म्हणूनच आमी घेवन येता गांवच्यो गजाली गांवकारांकडल्यान. गांव आनी हांव. गांव आनी हांव आयज आसा गांव बेतीवेरें. वळख करून दितात शीतल साळगांवकार. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. नमस्कार, हांव शीतल रामचंद्र साळगांवकर, एक कवी, लेखक, साहित्य मोगी. 1993 वर्सा लग्न पावलां न्ही, हांव वेऱ्या गांवांत पावलें. म्हज्या कुळार शिवोले, शापोर न्हंयचो काठ आनी वेरें गांव मांडवी न्हंयची वेर. दोनूय गांव बार्देश तालुक्यांतलेच. दोनूय सैम सुंदर गांव. 30 वर्सां फाटीं जेन्ना हांव वेऱ्या गांवांत आयलें तेन्ना हो गांव खूब सादो आसलो. सादीच मनशां, सादी घरां, रस्ते ल्हान. आमच्या घराच्या कुशीक एक बांय आसली. ते बांयन 12 म्हयने उदक आसतालें. वाड्या वयल्यो बायलो उदक व्हरूंक येताल्यो. खूब उलयतालीं, हांसतालीं, एकमेकाची फकाणां करतालीं. हळू हांवूय म्हजी कळसो आनी करसुली घेवन बांयकडे पावलें आनी ल्हव ल्हव हांवूय तांचेंच जालें. रस्त्याच्या आडेकडे खूब आंब्याचीं झाडां आसलीं. म्हणूनच त्या वाड्याक आंबेखण म्हणटा आसतलें अशें हांव चिंत्तालें. घराक सामके लागीं श्रीदेवी शांतादुर्गा निल्लीकर्णीचें देवूळ. देवळांतली घाट घरान आयकूंक येताली. जशीं जशीं वर्सां फुडें गेलीं गांवची रहदारी वाडली. गांवचे भुरगे शिकून सवरून व्हड जाले, नोकऱ्यो करूंक लागले. निल्लीचो पूल जालो. कानोळे कळंगुटे बसी दारांतल्यान वचूंक लागल्यो. गांवच्यो मागण्यो ग्रामपंचायती कडेन पावल्यो. रस्ते सुदारले. गांवांत रस्त्यार लायट येयल्यो, नळ येयले. शाळा, स्कुलां, उच्च माध्यमीक विद्यालयां जालीं. भुरगीं बऱ्या मार्कांनी पास जावन गांवचें नांव फुडें व्हरपाक लागलीं. गांवचो भेस बदलत गेलो. घरादारां सुदरलीं. लोकांचें राहणीमान बदललें. ही सुदारणा देवळां, देवळ्यो, कपेलां हांगाय पावलीं. गांवांतलें सगळ्यान व्हड देवूळ वेऱ्यां निल्ला गांवची ग्रामदेवी श्री शांतादुर्गा निल्लीकारीण. ह्या देवळाचो कांय इतिहास. पोर्तुगीजाच्या काळांत ही देवी पेडण्या महालान मांद्रे गांवांत पावली. उपरांत 1907 ही मुर्ती वेऱ्या गांवांत हाडली. स्वर्गेस्त केशव पै बुडकुले हांच्या घरांत त्या काळांत तिका दवरली. 1912 वेऱ्या गांवांत देवूळ बांदलें. देवीची प्रतिश्ठापना केली. उपरांत बैकुंठ भवन ही अगरशाळा उबी रावली आनी 75व्या वर्सा हिरक महोत्सव सभाघर बांदलें. दर वर्सा व्हड दबाज्यान देवीचो वाडदीस गांवांत मनयतात. ह्या देवळांत रामनम, हनुमान जयंती मनयतात. तशेंच नवरात्रां जाता. नवरात्रांक देवीक मकरार बसयतात. हो मकरोत्सव 9 दीस जाता. वेऱ्याचे, नेरूलचे, वेऱ्या येवन रावल्ले आनी वेऱ्या गांवचे पयस आसलेले भाव व्हडा उमेदीन एकठांय येतात. दसऱ्या दिसा सांजची देवी पालकेन बसोन आपट्याच्या झाडा कडेन भांगर लुटोवंक वयता. भांगर लुट्टा आनी परत देवळान येता. उपरांत गांवांतल्या लोकांक कौल प्रसाद मेळटा. हो कौल दर एका घरान हाडून उमऱ्याक बांदतात आनी पोरूचो नाल्ल दर्यान व्हरून सोडटात. ही आईची राखण. नवरात्रीचे 9 दीस कशे वयता ते कळना. उपरांत येता तो देवीचो वर्सुकी कालो. हो उत्सव 3 दीस जाता. पयल्या दिसा कालो, पावणी आनी नाटक जाता. दुसऱ्या दिसा गवळण कालो, पालकी आनी नाटक आनी तिसऱ्या दिसा आवळी भोजन, काणूक, पालकी आनी नाटक जाता. व्हड उमेदीन भक्ती भावार्थान देवीचे भक्त जमतात. दर शुक्रारा गांवांत देवीचो वार वाजता. जायांची पुजा, कोजागिरी पौर्णिमा, पालख्यो अशे नेमलेले धार्मीक कार्यक्रम देवळान मनयतात. दुसरें देवूळ म्हटल्यार श्री दाडेश्वर. वेऱ्या भर बाजारांत एक पेड आसा, देव दाडेश्वर. हो वेरें गांवचो राखणदार. दर वर्सा देव दाडेश्वराचो वाडदीस जाता. नेमलेले धार्मीक कार्यावळी जाता. महाप्रसाद जाता. तसोच देव दाडेश्वराचो ठरलेलो दीस उफार जाता. उफार म्हटल्यार गोड खिचडी, तांदूळ, नाल्ल, गोड आनी मूग घालून. ती ठरावीक घरांनी करतात. गांवचे लोक उफार आसता त्या दिसा रातचे दाडाच्या पेडार वयतात. वयताना नाल्ल व्हरतात. देवाचे महाजन तो नाल्ल फोडून एका वळ्यान तो उफार घालून दितात. पारंपारीक नेमलेल्यो विधी त्या दिसा जातात.
गांवांतलो तसोच गांवा भायलो लोक भक्ती भावार्थान देव दाडेश्वराक हात जोडटात, आपल्यो मागण्यो देवा फुड्यान दवरतात. आमच्या गांवांत अशेंच सुंदर सोबीत अशें शारदेचें देवूळ आसा. पयलींच्या तेंपार तें वाचन मंदीर आसलें आनी थंय दसऱ्या दिसा शारदेचो फोटू पुजतालो अशें सांगतात. आरती, भजन, पेटी, तबलें शिकोवपाक थंय गुरुजी काडटाले. भुरगीं हें सगळें शिकचीं अशीं आमच्या जाणट्यांची सपनां आसलीं. आज दिव्य अशें शारदेची मुर्ती देवळान दिसता. ह्या देवळान सभाघर आसा. पाडव्याक हे शारदेचो प्रतिश्ठापन दीस मनयतात. ह्या दिसा दिव्यांची परब जाता, जेका आमी दिपोत्सव म्हणटात, आनी संस्कृतीक धार्मीक कार्यावळी जाता. तशेंच दसऱ्या दिसा सरस्वती पुजता आनी 5 दीस धार्मीक आनी मन रिजवणीच्यो कार्यावळी जाता. उमेदी गांवच्यो बायलो हांगा दांडिया खेळटात. आमच्या गांवांत श्री कृष्णाचें देवूळ आसा. पयलीं ती ल्हान देवळी आसली. आज एक भव्य अशें देवूळ आनी देवाचें स्वताचें सभाघर आसा. कृष्णाची जात्रा जाता तेन्ना सकाळीं कृष्ण रथार बसून श्री शांतादुर्गेच्या देवळान भेटेक येता. उपरांत हो रथ पुराय गांव भोंवता. तो दुसरे दिसा देवळान पावता. ह्या देवळान महादेवाची मुर्ती आनी गणेशाची मुर्ती आसा. आमच्या गांवांत आसलेले नेवीचो प्रांत ह्याच देवळाक कुशीक आसा. त्या जाग्यार जात्रे दिसा नेवीची गेट उगडटा आनी नेवींतल्या लोकांची फामील व्हड भक्ती भावार्थान कृष्णाच्या देवळान येतात. तशीच महाशिवरात्रेक येतात. वेऱ्या नेवीचो प्रांत आसा म्हणून संवसारभर लोकांचो वेऱ्यान आमच्या बदलेच्या रुपान पांय लागता. देशाच्या सैनिकाचें मुळावें शिकप हांगाच मेळटा. सुमार 200 भुरगीं फांतोडेर दारांतल्यान धांवतना दिश्टी पडटात. वेरेसून बेतीन वचपाक रस्त्यार दाडेश्वराच्या पेडा कडसून मातशे फुडें श्री हनुमान मंटप मेळटा. ह्या देवळान श्री महादेव, श्री गणेश तशेंच नवग्रहांची स्थापना केल्या. दर शेनवारा लोक व्हड भक्ती भावार्थान मारुतीक तेल घालूंक येतात आनी बाकीच्या देवांचें दर्शन घेतात. ह्या देवळान राम जल्म, हनुमान जल्म जाता. ह्या मंटपा फाटल्यान मांडवी न्हंयचो काट आसा आनी लागींच गांवच्या धालांचो मांड आसा. धालांक उबी रावन 5 दीस सख्यो आमी धालो खेळटात. जाणट्यांची परंपरा आमी फुडें व्हरतात. फातयेक उबी रावन आमी पुर्वजांनी घालून दिल्लीं गितां गायतात आनी दाखयल्ल्यो रिती रिवाज करतात. मांडवी न्हंयचे वेरेर बसलेलो वेरें म्हजो गांव. आमी न्हंयच्या वेरे वयल्यान चलत वयता. ही वेर म्हटल्यार पणजे शाराची पलतड. पणजे ही गोंयची राजधानी. सकाळ सांज केन्नाय हें सैमाचें रूपणें पळोवंक दोळे दिपकवता. ही दर्यावेळ म्हज्या गांवची केकदी वेळ. केकदोळे म्हणटात आनी पलतडी कांपाल मिरामार. आलतडसून पलतडी खूब बरें दिसता. झाडां झोपां मन पिशें करता. फुडें दर्या देगेर रुय सायबिणीची व्हडली इंगर्ज मेळटा. ही इंगर्ज पणजेच्यानूच दिसता आनी रस्त्याच्या कडेक साऊथ सायबिणीचें कपेल. रय सायबिणीचें फेस्त दर वर्सा 6 जानेवारीक जाता आनी 7 तारखेर साऊथ सायबिणीचें फेस्त जाता अशें म्हणटात. कोंकणी तशीं क्रिस्तांव लोक व्हड भक्ती भावार्थान ह्या फेस्ताक जमतात. ही इंगर्ज सगळ्यान पयली इंगर्ज अशें म्हणटात. 3 राजा हांगा येवन गेल्ले, ताका लागून ह्या गांवांक रीस मागूस वेरें अशें म्हणटात अशें इतिहास सांगता. ह्याच वाठारान सामके लागीं इतिहास सांगपी एक जागो म्हटल्यार रीस मागूस किल्लो. मदल्या काळान हो किल्लो बंदखण म्हणून वापरताले. मदल्या काळान बंद आसलेलो ह्या किल्ल्याचें पुनर्वसन 5/6/2012 जालें. आज हो किल्लो एक सांस्कृतीक भवन भोंवडेकारांची नजर ओडून हाडटा. किल्ल्याच्या उंचायेर पावता तशें तशें मांडवी न्हंयचें सैम दोळे दिपकयता. दिका दिकांनी उबे रावत जाल्यार सैमाचें रूप नजर पयस घेवन वयता. भोंवडेकारांची गरज भागोवंक गांवांतल्या लोकांनी थंय ल्हान व्हड गाडे पसरे घातल्यात आनी आपलो धंदो उबो केला. हिंदू शेतकार भाव वेरेसून म्हापशा वयताना वाटेर भर शेतां मदीं एक खुरीस दिश्टी पडटा. त्या तेंपार तेका पत्र्यांची शेड घातल्या. तेका खाजनाचो खुरीस म्हणटात. 3 तारखेक मायाचे थंय तिसऱ्यांचो तेस जाता. हिंदू शेतकार भाव तिसऱ्यो आनी चणे उकडून फुलांचे झेले मेणवाती घेवन वयतात. क्रिस्तांव भाव फुलां फळां घेवन येतात. देवांक आर्गां ओपून व्हड भक्ती भावार्थान तेस करतात. इतकें खरें की ह्या तेसाक हिंदू आनी क्रिस्तांव भाव एकवट्टा उबे रावतात. तर ह्या वेळेर रावपी लोक नुस्त्याचो धंदो करतात. तिसऱ्यो काडप हो ह्या गांवचो सगळ्यान व्हडलो धंदो. गांवान आमच्या आडे कडेक गांवभर म्हटल्यार जाता व्हडलीं व्हडलीं चिंचेची रुखां आसा
जानेवारी म्हयन्यान हो आमटाणीचो धंदो जायत्यो बायलो करतात. गांव आनी हांव आनी गांव आनी हांव. वेरे बेती गांवची ही वळख गांव आनी हांव वळख करून दितात शीतल साळगांवकार. हांव आनी गांव आनी हांव. मिंगलू नांवाचो एक दोतोर केकदे वेळेर रावतालो. तो झाडा पानाचे वखद दितालो. ह्या वखदाचो लोकांक गूण पडटालो. गांवांतले तशेंच गांवा भायले दुयेंत लोक येताले. आज सांगपाक खूब अभिमान दिसता की म्हज्या गांवचे पूत धुवो आनी सुनो सुद्दां दोतोराचें शिकप घेवन गोवा मेडिकल कॉलेजीन पिडेस्तांच्या सेवेक रुजू आसात. हें म्हज्या गांवचें देवदूत. गोंयच्या स्वतंत्र संग्रामांत म्हाज्या गांवच्या कितल्याशाच लोकांचो वांटो आसा. आमच्या कारकिर्दीन आमच्या वेऱ्या गांवांत सार्वजनीक गणेश उत्सव सुरू जालो. ह्या उत्सवाचो आवाठ दर वर्सा वाडत वयता. वेरेम युनायटेड स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब फाटल्या 10 वर्सांक सुरू जालो. गांवच्या तरणाट्या हौशी भुरग्यांनी ह्या क्लबाची जापसालकाय घेतली. हो क्लब विंगड कार्यावळी घडोवन हाडटा. वेरें गांव ही कलाकारांची खाण अशें म्हणटात. आमच्या मालगड्यांनी फुडली पिळगी घडोवन दवरल्या. आमच्या गांवांत फुगड्यांचो आरती भजनांचो पंगड आसा. गांवांत आमच्या चित्रकार आसात. सांगपाक व्हड उमेद जाता की संवसारभर ज्या चित्रकाराचें नांव गाजता तो श्री कालिदास काशीनाथ सातार्डेकर हो आमच्या वेरे गांवचो पूत आसा. पयलीं ह्या गांवांत खूब साधू संत जावन गेल्या अशें म्हणटात. पावला कणकणी, धाकट्यो घुमट्यो, खुरीस, ल्हान ल्हान कपेलां त्या जाग्यार लोकांक विचारीत जाल्यार पुर्वजांनी दाखोवन दिल्ली वात, पुर्वजांनी सांगलेल्यो मेणवाती आमी लायता अशें म्हणटात. शुक्रार शांतादुर्गेचो, सोमार शारदेचो, बेरेस्तार श्री कृष्णाचो आनी शेनवार मारुतीचो. वाड्या वयले लोक हे वार वांटून घेतात आनी व्हड उमेदीन मन रिजवणीच्यो कार्यावळी करून मनयतात. ह्या निमतान त्या देवळांनी गांवचे तशेंच परके लोक भक्तिभावान एकी कडेन येतात. केकदे वेळेर एप्रील मे म्हयन्यान खारें उदक न्हावपाक आडे कडेकचे लोक येतात. हांव म्हजो वेरें गांव चलत भोंवलें, वेळेर गेलें, ल्हारां वेंगयलीं, रेंव हाती पांयांक लायली. पोशान दर्याचें उदक घेवन हांवें दोळ्यांक माथ्याक लायलें. हें म्हज्या गांवचें अप्रूप तीर्थ. हांवें दर्याक हात जोडलो. शेतान देंवलें, मेरे वयल्यान चलत शेत भोंवलें. पांय मातयेन घातले, माती पांयांक लागली. हेच मातयेचो लेप आंगाक लायलो. गांवांक म्हज्या वेंगायलें. हांव गांवचें जालें, गांव म्हजो जालो. कुळारसून येताना हांवें अक्षरांचें धन आनी कवी मन हाडलेलें. सैम सुंदर हो गांव खूब गिरेस्त आसलेलो. हो गांव हांव बारकायेन पळयत गेलें. दर एका वटेन म्हजी नजर धांवपाक लागली आनी खबर ना पोशान म्हज्या एक कवनमाळ म्हाका गावली. आज ह्या खिणाक ही कवनमाळ कविता हांव म्हज्या गांवच्या गळ्यान घालतां आनी सादर करतां तुमच्या मुखार म्हजी कविता हांव आनी गांव. शारापेक्षा गांव म्हजो खुपूच म्हाका भावता. शारापेक्षा गांव म्हजो खुपूच म्हाका भावता. गांवांतलें गांवपण हांगाच म्हाका गावता. गांवांतलें गांवपण हांगाच म्हाका गावता. कुळारचो गांव म्हजो दोळ्या मुखार रावता. कुळारचो गांव म्हजो दोळ्या मुखार रावता. तरी म्हजो सैम सुंदर वेरें गांव वेंगेन म्हाका ओडटा. तरी म्हजो सैम सुंदर वेरें गांव वेंगेन म्हाका ओडटा. केन्ना केन्ना गांव म्हजो भुरगेपणान म्हाका व्हरता. केन्ना केन्ना गांव म्हजो भुरगेपणान म्हाका व्हरता. ल्हान सान भुरग्यांनी आजुनूय आंगण खेळटा. ल्हान सान भुरग्यांनी आजुनूय आंगण खेळटा. बालवाडी आंगणवाडी सान भुरगीं रडटात. बालवाडी आंगणवाडी सान भुरगीं रडटात. गांवांक साद घालीत मिरगा पावस झडटा. गांवांक साद घालीत मिरगा पावस झडटा. झाडां पेडां पावस वाऱ्याचो ताल धरून नाचता. झाडां पेडां पावस वाऱ्याचो ताल धरून नाचतात. आळू तेरें कुड्डूची भाजी ताळखिळो सुदीत बायलो मळार भोंवतात. बायलो मळार भोंवतात. गोरूंक पागूंक दादले धांवतात. गोरूंक पागूंक दादले धांवतात. गांवची परंपरा सांबाळटात. गांवची परंपरा सांबाळटात. चुलींतलो धुवर रान्नी वयलें जेवण जेवतात. चुलींतलो धुवर रान्नी वयलें जेवण जेवतात. शेतान काम करून तांदूळ गोठो पिकयतात. शेतान काम करून तांदूळ गोठो पिकयतात. भाजी पालो लायतात. एकामेकाक सागवात पावयतात.
भाजीपालो लायतात, एकामेकाक सांगवात पावयतात. माणकुलो बाजार आमचो गरज्यो आमच्यो भागयता. माणकुलो बाजार आमचो गरज्यो आमच्यो भागयता. केकदूळचे वेळेर ल्हारां धांवत येतात. केकदूळच्या वेळेर ल्हारां धांवत येतात. खारें उदक न्हांवपाक आडेकडीकचो लोक जमतात. खारें उदक न्हांवपाक आडेकडीकचो लोक जमतात. रुचीक नुस्तें तिसऱ्यो म्हणून उडाउडीन व्हरतात. रुचीक नुस्तें तिसऱ्यो म्हणून उडाउडीन व्हरतात. हिंदू क्रिस्तांव भाव एकचारान वावुरता. हिंदू क्रिस्तांव भाव एकचारान वावुरता. रय सायबिणीची इंगर्ज पणजेच्यान दिसता. रय सायबिणीची इंग्रज पणजेच्यान दिसता. 3 राजाची काणी गांव सगळो गाता. 3 राजाची काणी गांव सगळो गाता. उंचायेर दिसता किल्लो. उंचायेर दिसता किल्लो संवसाराची नजर दिपकयता. उंचायेर दिसता किल्लो संवसाराची नजर दिपकयता. भोवडेकारांक हातान धरून गांवान म्हज्या घेवन येता. भोवडेकारांक हातान धरून गांवान म्हज्या घेवन येता. नेवीचो प्रांत आसा, परके लोक गांवान पावतात. नेवीचो प्रांत आसा, परके लोक गांवान पावतात. देवळां मंटपांनी नित्य नेमान वार वाजतात. देवळां मंटपांनी नित्य नेमान वार वाजतात. जात्रा काले नाटकां गांव सगळो एकवटता. जात्रा काले नाटकां गांव सगळो एकवटता. नवरात्रीन देवीक मकरार बसयतात. आरती करीत मकर हालयतात. नवरात्रीक देवीक मकरार बसयतात. आरती करीत मकर हालयतात. निल्लीकार वेरेकार सरभोंवतणचे लोक भक्तिभावार्थान एकठांय येता. निल्लीकार वेरेकार सरभोंवतणचे लोक भक्तिभावार्थान एकठांय येतात. चवथीक आमी सख्यो सगळ्यो भयणी फुगडी गितां गायतात. गांवच्या धालांच्या मांडार फातयेक उबी रावतात. गांवच्या धालांच्या मांडार फातयेक उबी रावतात. 5 राती रंबा आमी धालो खेळ खेळटान. 5 राती रंबा आमी धालो खेळ खेळटान. 6व्या दिसा बुको तिबो लावन खेम आमी घेतान. 6व्या दिसा बुको तिबो लावन खेम आमी घेतान. वेंगून एकामेकाक फुडल्या वर्सा मेळोया म्हणटात. जड पावलांनी घरा परततान. फुडल्या वर्सा मेळोया म्हणटान. जड पावलांनी घरा परततान. लग्ना कार्याक आमी एकठांय येतान. लग्ना कार्याक आमी एकठांय येता. दात्या वयलीं गितां वोवयो आमी गायतान. लग्ना कार्याक आमी एकठांय येता. दात्या वयलीं गितां वोवयो आमी गायता. सख्यो आमी सुनो सगळ्यो. सख्यो आमी सुनो सगळ्यो जाणट्यांच्या फाटल्यान उबी रावतात. सख्यो आमी सुनो सगळ्यो जाणट्यांच्या फाटल्यान उबी रावतात. रिती रिवाज गांवचे आमच्या पालवान आमच्या घेतान फाटल्यान उबी रावतात. रिती रिवाज गांवचे आमच्या पालवान आमच्या घेतान. गांवची परंपरा फुडें आमी व्हरतान. गांवची परंपरा फुडें आमी व्हरतान. शारा पेक्षा गांव म्हजो खुपूच म्हाका भावता. गांवचें गांवपण हांव सांबाळटां. शारा पेक्षा गांव म्हजो म्हाका खुपूच भावता. गांवचें गांवपण हांव सांबाळटां. माथेभर फुलां हातभर चुडो. माथेभर फुलां हातभर चुडो. कपलाक कुकमाचो तिबो. कपलाक कुकमाचो तिबो. हुमऱ्याक रांगोळ दारान तुळस. हुमऱ्याक रांगोळ दारान तुळस. तुळशीक दिवो. गांवगिरो वाठार म्हजो. गांवगिरो वाठार म्हजो. मातयेन चिकलान रेंवेन. मातयेन चिकलान रेंवेन. उक्त्या पांयांनी चलत हांव भोंवतां. सरसकट सगळेंच लोळटां. उक्त्या पांयांनी चलत हांव भोंवतां. सरसकट सगळेंच हांव लोळटां. पोसोभर माती उखलून तकलेक पोल्याक बरी पोशेतां. पोसोभर माती उखलून तकलेक पोल्याक बरें पोशेतां. गांवचो हात धरून हांव खूब धांवतां. गांवचो हात धरून हांव खूब धांवतां. गांवचें गांवपण हांव सांबाळटां. गांवचें गांवपण हांव सांबाळटां. सार्वजनीक गणेश उत्सव वेऱ्या गांवांत सजयलो. सार्वजनीक गणेश उत्सव वेऱ्या गांवांत सजयलो. आवयपणाचो मान गांवभर लोकांनी म्हाका दिलो. आवयपणाचो मान गांवभर लोकांनी म्हाका दिलो. सून ह्या गांवची वडवीक गायतां हांव. सून ह्या गांवची वडवीक गायतां हांव. नांवार काडलां हांवें म्हज्या वेरें म्हजो गांव. नांवार काडलां हांवें म्हज्या वेरें म्हजो गांव. शारा पेक्षा गांव म्हजो खुपूच म्हाका भावता. गांवांतलें गांवपण हांगाच म्हाका गावता. गांवांतलें गांवपण हांगाच म्हाका गावता. देव बरें करूं. हांव आनी गांव
गांव आनी हांव. गांव आनी हांव हे वळेरेंत आयज आमी वळख करून घेतली बेती वेरेगांवची. वळख करून दिताल्यो शीतल साळगांवकार. गांव आनी हांव. संकल्पना उषा योगराज नाईक. निर्मिती पालोव डॉ. साईश देशपांडे. कार्यक्रम अधिकारी श्री संजय पुनाळेकर आनी दामोदर आठलेकर. ही आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती. गांवामदीं खास नांव गांव रे म्हजो गांव. सोबीत सुंदर अप्रुपांचो गांव रे म्हजो गांव.